मायकल विन्सेंट लोबो हे एक व्यावसायिक आणि कळंगूट मतदारसंघातले विधानसभेचे वांगडी आसा। तांचो स्वभाव बांदिलिकी आशिल्लो मनीस, कळंगूट मतदारसंघ आणि गोयच्या लोकांक प्रेरणा दिवपी एक समर्पित आणि दूरदर्शी फुडारी। कळंगूटचो आमदार श्री मायकल लोबो हांणी डेव्हलपमेंट आणि सोबितीकरणाची केल्ली कार्यां। आयज मायकलाचो बर्थडे आणि बरो MLA सगळ्यांची कामां सदांच करता, सगळ्यांक सदांच आसता आणि सगळ्यांचे बरें करता। On this special day, I wish our MLA Mr. Michael Lobo a very happy birthday. May all his dreams and desire comes true. The leader of masses, I can say, for the development of Kalangut, he has done a lot of things. When it comes to the roads, when it comes to the cleanliness, he has done very good job, and I thanks for him for keeping the Kalangut very nice and clean. गणेश विसर्जन तळ्या लागसर नाल्याचे सोबितीकरण। पर्रा हांगच्या गणेश विसर्जन तळ्या कुशीक आशिल्ल्या नाल्याचे दृश्य आकर्षण वाडोवपा खातीर आणि थळावे वातावरण सुदारपा खातीर सोबितीकरणाच्या कामांक सुरवात केल्या। I would like to wish Michael Lobo happy birthday, and thank you for all the roads and the development done in our village. Thank you. Wish you happy birthday sir, Michael sir. कामा बरी केला सगळ्याक। त्याचे डेव्हलपमेंट आख्या कॉन्स्टिट्युएंसीचो नंबर 1 आहा सारको, आणि तो आज सध्या कोणाकूच लागना, आणि आमी ताका हॅपी बर्थडे विश करता। मायकल एकदम बरें केलां, वचत मायकल असलो एकूय मनीस ना त्या दिसा एकदम बरो मनीस, आनी आपूण फुड्यान रावन सगळें काम करून घेता। तेजे असलो एकूय आमदार ना 40 मदलेकर, तो एकलो आपूण फुड्यान रावन सगळीं कामां करून घेता, एकदम बरें। आमचो कानय सोटी आनी म्हापसा पावयलो रोड,
सगळी चलपाक फुटपाथ केली, सगळे गेले आनी आमी तरी बारी सदांच आसतल्यो, आमकां तो जावो. पर्रा शिमेची उदरगत पुराय जाल्या. फुटपाथ, रस्तो रुंदीकरण, गटार वेवस्था, बरी येरादारी आनी सुरक्षे खातीर सायनबोर्ड बसोवप ह्या कामांचो आस्पाव आसा. आग्नेल बार मेरेन पूल रुंदीकरण, सद्याचो पूल रुंद करून उजव्या वाटेन फुटपाथ बांदला. आयज आमच्या आमदाराचो कलंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सीचो बर्थडे, ताका हांव म्हाज्या काळजांसून विश करता. मॅनी मॅनी हॅपी रिटर्न्स ऑफ द डे. आनी तेणी डेव्हलपमेंट तुमी आतां पयलेच आसतलें पळय, हे कितलीच वर्सांची ह्या रोडाक जावंक ना, ते आतां तेणी हातीन घेवन काम सुरू केल्लें आसा आनी बरें काम करता आमचो आमदार. थँक्यू फॉर यू. आज मायकल सराचो आमच्या बर्थडे. सरान आमकां खूब हेल्प केला. म्हाका खूब म्हाजें घर बीर सगळें म्हाजें खूब आनी खूब म्हाका हांव तेजें हें केन्नाच विसरचें ना. खूब आनी तेची मामीन तेच्या चेड्यान डॅनियल लोबन बी खूब म्हाका हें केलां. हांव ते केन्नाच तांकां विसरचें ना. अमारा सर म्हाका पळय हें केलां तशें कोणाकूच करूंक ना हांगा. आनी सर ताका खूब आनी खूब आयुश्यान दवरूं, बरो करून आनी सगळ्यांक आमकां हांगासर तेणें खूब सगळ्या लोकांचे सगळे हांकां हें केलां, सगळ्यांक हेल्प केलां, सगळें बरें केलां. रोड हें तें सगळें तेणें हें केलां. म्हाजी फॅमिलीक म्हाका सगळ्यांक आमकां तेचो आदार आसा आनी आजून पासून आमी तेचे कडेन खूब हें मागता आनी आमी कितें जालें जाल्यार तांकां सांगले शिवाय कांयच करिना अशें. Wishing Michael Loboso a very warm, happy birthday. May God give him a lot of strength to serve the people of Kalangut constituency and also state of Goa. God bless him. Development, as everyone can see, he has done a lot of development in Parra, not even in Parra, even in Kalangut constituency. Also in neighboring villages also, he has been very active. Actually, he should deserve a ministry. I don't know what the government is thinking. He deserves for what he is doing and what people have seen him. He is always on the road. Hi Michael, all the best to you for your birthday today. I have been caught by this press over here where I was collecting many bags which you have given. Okay, thank you for that and God bless you.
Development definitely. He has made everything here, Parra and all this Parra constituency. That is not to be told. It is understood. He has done it. Right? Okay, road developments, whatever is done in Parra, it's all done good. And for the interest of the village. या वाठारांत विजे खातीर भुयंगत केबलिंग यशस्वीपणान पुराय जाला. दीर्घकालीन तिगून उरपाची खात्री करपा खातीर संबंधित गटार बांदकाम लेगीत पुराय केला. पर्राच्या हेर वाठारांनी चालू आशिल्लो रस्तो रुंदीकरण आनी कंपाऊंड वॉल्साची पुनर्बांधणी रस्तो रुंदीकरण कार्यावळी सक्रिय रितीन सुरू आसात. थळाव्यांच्या समितीन कंपाऊंड वण्टीचे पुनर्बांधकामय चालू आसा. मायकल सरान आमकां लागून जायते बरें केलेले आहा. आमी तेचे चड आनी चड आभारी, कित्याक तो सगळे गरिबांक कितले कोणाकूय कितेंय त्रास आहा या कितेंय जाय जाल्यार तो हेल्प करता. आनी कोणाची गोरां मोडलां जाल्यार तेणें बांदून पासून दिलेली आहान. आनी आतां तेचो बर्थडे येता म्हणटोच आमी सगळीं खुशाल आहान की तेचो बर्थडे आहा म्हणून. आनी आमी खुशाल जावन तेचे विश करूंक पासून वयतलीं. आनी थँक्यू वेरी मच सर. विश यू अ व्हेरी व्हेरी हॅपी बर्थडे. आमचो आमदार कळंगूट मतदारसंघाचो आमदार श्री मायकल लोबो हांचो आयज जल्माचो दीस. आज ताचो बर्थडे. तुमकां खबर आसतली की फाटलीं 13 वर्सां जी कळंगूट मतदारसंघ उदरगत केल्या ती इतली वर्सां पयलीं जावंकूच नासली. आनी प्रत्येक पंचायतीन ज्यो बेजीक फॅसिलिटीज ज्यो आसल्यो त्यो सगळ्यो तेणी सगळे पंचायती तर्फे ती कामां करून घेतल्या. तशेंच उदरगत करतना फक्त रस्त्याची उदरगत ना, बेजीक पंचायती लेवल जावं कोस्टल लेवल कितें फॅसिलिटीज जाय ते पयलीं तेणी आमदार आसतना आनी मागीर मिनिस्टर आसतना हे आपले सगळे प्रयत्न तेणें वापरले आनी ह्यो सगळ्यो सुखी आनी सवलती आमकां सगळ्यांक हे कळंगूट मतदारसंघात सगळ्या प्रत्येक नागरिकाक हे तेंच्यांनी सवलती दिल्यात. आतां तेंची आर्थीक मदत तुमकां खबर आसतली की कोणूय गरजू तेच्या दारार येतकूच ते पयले तांकां प्रत्यक्षान हेल्प करतात. कोणाची घरां जर मोडलेलीं आसा जावं कोणाक शिकपाक जर पयशे जाय स्कॉलरशीप दिता जावं आनी कोणाक आर्थीक मदत जाय ते तेंचो सदांच हात फुडें आसता. आनी ही मदत करतना ताचें डिस्क्रिमिनेशन केन्नाच आसना. तर भेदभाव कांयच ना. तो जात पात खंयच्या धर्माचे लोक अशें कांयच पळयना. आनी कळंगूट मतदारसंघान म्हाका दिसता उदरगत करतना देवळां जावं चर्चीस चॅपल्स जावं दर्गा हे सगळ्यो ज्यो कंडिशन तेजे बरें नासले तेजे सगळे तेंची रेनोवेशन्स केल्लेली आसात. देवस्थानां सगळीं आनी प्रत्येक धर्माची. तशेंच गणपती विसर्जनाच्यो तळयो जावं आनी कितें ब्युटिफिकेशन जावं हेतून तेणें प्रमुख भुमिका घेतल्या.
आणि प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सी तुम्ही पळयल्या पंचायत क्षेत्रांत ग्राउंड आसा, जिमनेजियम आसा, बॅडमिंटन कोर्ट आसा. सो तरणाट्यांक ज्यो फॅसिलिटी जायो फीट दवरपाक, हेल्दी दवरपाक, त्यो फॅसिलिटी केल्ल्यो आसा. आज तुम्ही पळयता प्रत्येक वर्सा जेन्ना शेतां सुरू जाता, शेतकामाचें सुरू जाता, भात रोवपाक, तेन्ना तेचे फ्री ट्रॅक्टर दिता, तो फ्री सगळे तुम्ही पळयता सारें वांटप जाता, फ्री भातूय दिता लोकांक जर जायना भात घेवपाक विकतें. सो हेका लागून एग्रीकल्चर जे आमचे दुर्मिळ जाल्लें पर्रा गांवांत, तशेंच बाकीचे पंचायतीन तुम्ही पळयलां आसतलें, तेच्या लिडरशिपान हे आतां जे कल्टिवेशन जे आमचे 50% आसले ते म्हाका दिसता जवळ जवळ 70 to 80% जाल्लेलें आसा कळंगूट मतदारसंघात. आनी तेची इतली उदरगत तो करता ते पळोवन बार्देस न्हू प्रत्येक मतदारसंघान लोकांक जावो की तो आपले कॉन्स्टिट्युएन्सीन येवचो आनी तो लढचो. पूण ते शक्य ना. पूण तो आपले जाता ते प्रयत्न करता. फक्त तेचे हेल्प कळंगूट जावं शिवोली मतदारसंघान आसना. आमी पळयता की प्रत्येक दिसा तेच्या दाराचेर दुसऱ्या मतदारसंघातले मदत घेवपाक येता आनी ते केन्नाच डिस्क्रिमिनेशन करिना, हो आपलो कॉन्स्टिट्युएन्सले तो आपलो कॉन्स्टिट्युएन्सले अशें केन्नाच ना. सो तेका लागून तेचें जें कार्य आसा ते खूब बरें कार्य केल्लेलें. फाटलीं 13 वर्सां तो आमदार आसा आनी तेच्या पयलीं तो जिल्हा पंचायत मेंबर आसलो. आज बर्थडे सेलिब्रेट करतना खरेंच उमेद येता, कित्याक तेच्या फुडें फ्युचर व्हडलें आसा, कित्याक आजुनूय तेची 50 जावंक ना सेलिब्रेशन. सो म्हाका दिसता राजकारणान खूब प्रवास तेचो जावपाचो आसा, खूब व्हडलीं पदां तेका मेळपाची आसा. ह्या क्षणाचेर एक पर्राचो नागरीक आनी तेचो मित्र म्हणून आमी तेका बरें आयुश्य आवडयता. तेका खंयच्याय क्षेत्रांत तो गेलो तेका यश आनी तेचें आरोग्य बरें जावचें आनी देवाचो आशिर्वाद तेचेर सदांच रावचो ही आमी प्रार्थना करता. आयज आमचे MLAचो बर्थडे श्री मायकल लोबो, विजनरी लिडर आनी आमचो आमदार. सो वी विश हिम ऑल द बेस्ट, गुड हेल्थ एंड ब्रायट फ्युचर. डेव्हलपमेंट ते काम तेजे चालूच आहा. डेव्हलपमेंट इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस. ते काम तेजे केन्ना स्टॉप जावंक ना. रोड म्हणना काय, फुटपाथ म्हणना काय, ऑल आमचे ग्राउंड्स, मागीर चिल्ड्रन प्ले ग्राउंड, आमचे स्पोर्ट्सान बॅडमिंटन कोर्ट्स, इंडोर गेम्स, आमचे पर्रा तुमी पळयता तसो ग्राउंड, एक फुटबॉल ग्राउंड, हेल्थ, फिटनस. सो तो सगळे तितून आहा. एंड वी विश हिम ऑल द बेस्ट फॉर हीज फ्युचर, for his constituency and the state of Goa. एकदम पावरफूल आमचो आमदार, कित्याक तेका सगळे हे आसून दान धर्म, तेका एक तेजी हॉबी आहा, तेका दान धर्म करपाची. कोणूय आसो तेच्या दारार वचो, बश्ट्या पांयांनी बसत वचना, कित्याक तेंच्या हातीर नाल्यार पिवंक तरी कितें गावता. अशा ह्या आमच्या खडेघाट आमदाराचो बर्थडे. तेका सगळे जाण येता. तेणेन हांगा कितल्याच जाणांक तिगांक जाणांक तेणें निवडून हाडलेले आहा आनी फुडें तो निवडून हाडटलो, कित्याक तेजे चिकाटी आनी जिद्द तेज्या आंगान आहा. तो काम केलें कशेंच आडोवन दवरिना, फुडें व्हरत रावता. असो आमचो ह्यो कलांगूटचो कॉन्स्टिट्युएन्सीचो आमदार. म्हाज्या MLAक हांव
घुमणेक वाढदिवसाची परबी दिता ताका दीर्घायुष्य लाभो ताका इतले देव बरें करूं. आयज तुमकां सारें दिलां न्ही? हां सारें दिलां म्हाका. थँक्यू. गॉड ब्लेस. मायकल सरान खूब काम करता. आतां आमच्या फार्मरांक आमकां तेणें सारें दिलें आनी मागीर हार्वस्ट मशीन दिता, खूब दिता आमकां तो. आनी बरीं कामां करता. कित्याक ती सगळीं फास्ट कामां तेजी सगळे MLA घेवन हो मातसो फास्ट कामां सगळीं. आनी केन्ना आमकां ना म्हणना कित्याक कसलोच हेल्प जावं तो कसलो बारीक जावं मोठो हेल्प जावं तो रोखडोच दिता आमकां करून. कित्याक आपली कामां करूंक जाय कशी करून दिता जाल्यार कोणाक फोन मारून कशें मारून दिता. सो आय एम विशिंग हिम ऑल द बेस्ट and a very happy birthday again. Thank you. Many happy returns of the day. Thank you so much for what you have done for us. May God bless you. Once again, happy birthday.